साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्याकडे धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. दोन ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद असलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू आसा. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावा गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम लाईव्ह बुलेटिनाक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज दिसभर सामाजीक राजकीय मळार कितें घडलें तें ताचो आमी नियाळ घेवया. सगळ्यात पयलीं आमी या आमचो डेस्कच्या सुशांत गांवस यांच्या कडेन. सुशांत सर, तुमच्या कडेन खंयची अपडेट आहा? भाजपाचो संघटन मंत्री आसा BL संतोष, तो सद्याक गोंया येयल्लो आसा. लोकसभेचो जो प्रचार भाजपान सुरू केला ताचो नियाळ घेवपा खातीर भाजपाच्या पणजेच्या मुख्यालयान बसका जाली आनी तांणी प्रचार कार्याचो नियाळ घेतलो. तशेंच जे संघटन कार्य आहा ताचोय नियाळ घेतलो. आनी ते भायर तो नॉर्थ आनी सावथ गोवा दोनूय कडेन भोंवतलो. आमदार, मंत्री आनी जे ग्रावंड लेवलाचेर काम करतात त्या कार्यकर्त्यांची बसका घेवन प्रचार कशा पद्दतीन करपाक जाय हाचेर तो तांकां मार्गदर्शन करतलो. दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट जी जावन आसा, जी श्रीपाद नायकान एक विश्वास उक्तायला की जे 5 टर्म जाल्यो ताच्या परस ह्या 6व्या टर्माक आपल्याक सगळ्यांत चड मतांचो आंकडो आपूण हुपतलो. आनी 70 बार्देज, डिचोली ह्या ज्या तालुक्यांनी आपल्याक चड मतां पडटली असो एक विश्वास ताणें उक्तायला. ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो साताच्या बुलेटिनात. तर नॉर्थ गोवाचो BJPचो कॅन्डिडेट श्रीपाद नायकान विश्वास उक्तायला की ताका 70 बिचोले आनी बार्देस तालुक्यांत चड मतां पडटली असो विश्वास ताणें उक्तायला. आतां फुडें वचूया समिधा कडेन आनी समिधा कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट. बाजारांत मानकुराद आंब्यांची पुरवण वाडिल्ल्यान आंब्यांचे दर जे आसा ते बरेच देंवल्यात. आनी आयज मानकुराद आंबो पणजे मार्केटांत 500 ते 800 रुपया डझन ह्या दरान विकतात. आनी आंब्याचे दर आतां देंविल्ल्यान लोकांनी आंबे घेवपाक गर्दी केल्ली आसा ती तुमकां दिश्टी पडटा. तशेंच आतां फुडल्या कांय दिसांनी आंब्यांचे दर आनिकूय कमी जातले अशें एका विक्रेत्यान सांगलां. ही बातमी सविस्तर साताच्या बुलेटिनाक पळयात. तर ही संविधान सांगले आंब्याची बातमी नक्की तुम्ही साताच्या बुलेटिनाक सविस्तर पळोवची. फुडें वचूया ऐश्वर्या कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट. दिवचल शारांत बुधवारा राती एका कंटेनरान रिक्षेक धपको दिलो. कंटेनरान चालकान घडणूक थळावेल्यान पळ काडपाचो यत्न केल्लो, पण थंयच्या थळाव्या लोकांनी ताका धरून पुलिशेच्या ताब्यात केला. आनी दुसरी बातमी म्हटल्यार कर्माभाट ताळगांवा ग्रावंडा कुशीक कोयराच्यो राशी साचल्या आनी ग्रावंडार सिवरेजीचे उदकूय सोडून दिल्लें आसा. हाचो थंयच्या लोकांक बरोच त्रास जाता. आपाचे फुडारी सिसील रॉड्रिगीस हांणी हाचे आड आवाज उठयला. ह्याचे सविस्तर बातमी तुमी साताच्या बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटली. ऐश्वर्यान 2 म्हत्वाचे अपडेट दिल्लेले आसा. फुडें वचूया संजना कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट. आमी जेन्ना बाजारान वयता शूज किंवा चप्पल घेवपाक तेन्ना आमी युरोपियन किंवा म्हणजे अमेरिकन सायजीन नंबर्स आसा ते हे करता, किंवा आमी ऑनलायन सुद्दां ऑर्डर करता तेन्ना US सायजीन बीन नंबर्स हे करता. पण म्हणून ते आमकां तितले फिट बीन जायना. पण आतां फुडल्या वर्सांच्यान भारतीय मानक हितूंतल्यान कोड तयार करून आमकां आतां इंडियन हितूंतल्यान मेळटलो नंबर. म्हणटकून फुडल्या वर्साच्यान भारतीयां खातीर स्वतंत्रपणान पायतणां तयार जातली. हे खातीर म्हळ्यार भारत हो कोड दवरला. आतां फकत ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्ड्साची मान्यताय मेळपाची गरज आसा. उपरांत आमकां म्हणल्यार BHA भारतीय कोडांतल्यान आमकां सायजीस ऑर्डर करून आमकां फिट जातात त्या प्रमाणे चपलां मेळटली घालपाक. संजनान सांगितली ही म्हत्वाची अपडेट आहा, तुम्ही ती पळयात टॉप 25. आनी फुडें वचूया आतां ऐश्वर्या कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट. आयची जी बातमी आसा की फाटल्या दिसांनी डॉन बॉस्को कडेन पेवर्स घातिल्ले स्मार्ट सिटीचें काम सुरू आशिल्लें तेन्ना. आनी फाटल्या दिसांनी तो पावस पडिल्ल्यान ते पेवर्स आहा ते सगळे जमनी पोवना गेले. सो थळाव्यांनी तेंचे तिडक उक्तायला आनी तांचें अशें म्हणणें आहा की थळाव्यांचें की हें जें काम आहा सामकें उण्या दर्जाचें केलेलें आसा. ताका लागून आतां परत ते स्मार्ट सिटीचे पेवर्स घालपाचें काम सुरवात केल्लेलें आसा. आनी दुसरी जी बातमी आसा ती वेळूस हांगा 2 दुचाकीचो अपघात
जाल्लो आसा, एकामेकाक टक्कर जाली तेंची, तेतून दोगांय जाण आहा ते जखमी जाल्ले आसा. सो तेंचेर आतां उपचार सुरू आसा. ही जी दोन्ही बातमी आहा ती तुमी 7 PM लायव्ह टायम पळया. गोंयांत सध्या अपघातांचो आंकडो वाडत आसा, हाचेर नियंत्रण हाडपाक जाय. आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार लाज प्रकरणांतली आयची जे PI तेरेखोल कोस्टल पुलीस स्टेशनाचो PI विदेश पिळगांवकर हाच्या जामीन अर्जाचेर आयज सुनावणी आसली. तेंच्या दोनूय बाजू मदीं बाजू मांडली दोगूय गटांनी आपली. आनी ह्याचे वेली जी सुनावणी आसा ती फाल्यां शुक्रारा जातली. ह्यो आतां त्यो सगळ्यो तुमी बातम्योच्यो आमच्या सब एडिटरांनी एंकरांनी सांगले तुमी 7च्या बुलेटिनाक सविस्तर पळोवच्यो. कॅमेरामॅन हर्ष नळेकरा सयत हांव उत्तेजा गावस. साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. दोन ग्रुप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद असलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू आसा. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावात गोमंतक TV.